40-41 आमदार बसतात, मिनिस्टर बसतात, जाल्यार ते आयज तो एक आमदार असो उलयता गोंयकारांचो कांयच फायदो ना म्हणटा तो. गोंयकारांचो फायदो ना, गोंयकारांक ट्युरिस्ट गाडयेकारांचो फायदो ना. आनी तुमी जे खंयसून महाराष्ट्राचे हाडल्यात, कर्नाटकाचे जे गाडयो हाडल्यात तेजेर गोंयांत फायदो आसा रे? तो फायदो तुमकां, आमकां गोंयकारांक कितें मेळटा? आयज गोंयकार वोटींग करता म्हण आयज तूं ते खुर्चेर आसा, तूं गोंयकार रे? हांव विचारता त्या मावीन गुदिनो विचारता, तूं बाबा गोंयकार नीज गोंयकार तूं असो जावन थंय रावला आनी ते इलेक्शन निवडून येयलें गोंयकार म्हणटा रे? आनी आमकां गोंयकारांक तूं कमी लेखता, म्हणजे तूं तुज्या जिवाक समजताय कितें रे? अरे गोंयकार म्हणजे कोण? आयज गोंय कोणाचें रे? म्हाजें नांव अनिल केरकर, हांव एक समक्षवाद आनी मेन म्हणजे नीज गोंयकार. आयज असेंब्ली आमची चालू आसतना गोंयाची असेंब्ली चालू आसा ते असेंब्लीन 40-41 आमदार बसतात, मिनिस्टर बसतात, जाल्यार ते आयज तो एक आमदार असो उलयता गोंयकारांचो कांयच फायदो ना म्हणटा तो. गोंयकारांचो फायदो ना, गोंयकार ट्युरिस्ट गाडयेकारांचो फायदो ना. आनी तुमी जे खंयसून महाराष्ट्राचे हाडल्यात, कर्नाटकाचे जे गाडयो हाडल्यात तेजेर गोंयांत फायदो आसा रे? तो फायदो तुमकां, आमकां गोंयकारांक कितें मेळटा? आयज गोंयकार वोटींग करता म्हण आयज तूं ते खुर्चेर आसा, तूं गोंयकार रे? हांव विचारता त्या मावीन गुदिनो विचारता, तूं बाबा गोंयकार नीज गोंयकार तूं असो जावन थंय रावला आनी ते इलेक्शन निवडून येयलें गोंयकार म्हणटा रे? आनी आमकां गोंयकारांक तूं कमी लेखता, म्हणजे तूं तुज्या जिवाक समजताय कितें रे? अरे गोंयकार म्हणजे कोण? आयज गोंय कोणाचें रे? कोणाच्या बापायचें न्हू, गोंय आमचें, गोंयकार नीज गोंयकारांचें गोंयकार. हें लक्षांत दवर. तूं आयज असेंब्लीन जो पोट भरताय तो गोंयकारांच्या कुस्तार मरे. तुका पयली तिकेट गोंयकारान दिल्ली मरे, आनी तुका पयलो निवडून गोंयकार हाडलेलो. हे म्हागेर लोकांनी हाडूंक नासलो रे. आनी हेजे ज्यो तुमी ज्यो गाडयो हांगा चलयतात पळय त्यो भायल्यो तेंच्यान तुका निवडून हाडूंक ना रे. आयज 2 एअरपोर्ट तुमी बांदल्यात रे, पूण गोंयकारांक कितें फायदो आहा रे? आयज गोंयकारांची हेची मोपाची जमीन घेतल्यात मरे, थंय तो एअरपोर्ट बांदल्यात मरे. कामाक कोण आहात रे? आनी तूं गोंयकारांक आमच्या रस्त्यार घालून तूं गोंयकारांचो कांयच फायदो ना म्हणटाय. आनी ही आमची गोंयची जनता उगी कशी रावली रे? अरे त्यांनी ड्रायव्हरांक म्हटले गोंयकार शब्द घेतलो. गोंयकार म्हणजे गोंयकार अभिमान असो घातले. जे बीजेपीचे जे कार्यकर्ते आहात ते जे बीजेपीचे वावरतात तांकां असो घायले अक्कल. पूण म्हाका दिसता हे सारखे मेल्लेवारीचे कशें की आयज योग मनीस, एक आमदार, एक मिनिस्टर आयज आमच्या गोंयकारांचे नांव पिड्यार करता जाल्यार कोणाक हिम्मत ना. हांव रावलो कितें इतले दीस पळोवपाक कितले ती आमच्या गोंयकारांची मर्यादा आहा ती. जाल्यार हाका खंय हे नामर्द आसात, हे गोंयकार मर्द न्हू. कित्याक आयज आमच्या मावीन गुदिनो सारकेलो मनीस आयज गोंयकारांक अशी उतरां दिता तर आमच्या गोंयकाराचे उरले कितें रे? ह्याच्या आदी दीपक ढवळीकरांनी म्हटलेली एमजी खातीर एमजी काडून भायर म्हणून कोण येयलो सांग पळया? आमचो नितीन गडकरी. तरी त्या ढवळीकरांक कांयच ते उलोवंक नासले. तशें आयज मावीन गुदिनो हे म्हणले फाल्यां आमकां रस्त्या वेळेर घांटी मारतले तेन्ना गोंयकार कितें करतले? त्या खातीर हांव गोंयकार सांगता, हे तुमी हे ज्यो तेणी सांगला गोंयकार ड्रायव्हरांक म्हणो, ह्या गोंयकारांक म्हणो शब्द एकूच जाता, तेका माफी मागूंक लावया मरे. सरा मरे रस्त्यार, देवा मरे रस्त्यार. ते तुमकां दिवंक करूंक जायना काय म्हणटा हांव. तो मावीन गुदिनो कोण रे? तो कोण रे गोंयचो? तो आमचो मुख्यमंत्री कोण रे? त्याच्या फुडें जे उलयता तो खुर्चीचो मुख्यमंत्री आमची गोंयची सांबाळता तेंचे सडप करूं नाका आसलो. चलो काय म्हणटा हांव. बाकीचे आमचे आमदार बेश्टा बोबो मारतात, पूण आयज गोंयकारांची जेन्ना तेणी गोंयकारांची जेन्ना उलयलो तेन्ना एकाय गोंयकार अभिमान ना जालो अशें तरी म्हाका दिसता. म्हणजे हे आसात ते गोंयकार न्हू, हे कोण रे असे भायले कोण रे असतले म्हणून गोंयकार आमी गोंयकार नीज गोंयकार. आयज आमकां अभिमान आसा. आनी आयज हांव त्या जाग्यार जर आसलो असेंब्लीन जाल्यार हांव मावीन गुदिनो की जेन्ना शिकयतलोच आसलो, पूण आमी ना थंय. हे लोक आमकां धाडिनात, आयज ते फटींग मनशांक धाडटात आनी फटींग म्हणजे आमच्या गोंयचो सत्यानाश करूंक पावलेले आसा. तेन्ना हांव गोंयकार कडेन परतून उलो मारता, पळया उठात जागे जायार, कोणी असो, पक्षान असो ना पक्षा भायर असो, पूण अशे जेन्ना शब्द वापरतात तेन्ना गोंयकारांक उठोवन तांकां जाळ विडोवन तांकां सांगून तुमी
रिजायन घेऊन घरा बसा म्हणून पण गोंयकारा कांयच उलोवन खपोवन घेऊ नका इतलेंच सांगता आनी खरें जर तुमी गोंयकार आनी गोंयकार जर तुमकां गोंयकारपण आसा जाल्यार तुमी आयज माविना आनी आमच्या मुख्यमंत्र्याक हो प्रश्न विचार जाल्यार तूं आयज हांवें विचारलो तो तुमकां विचारपाक रायट आसा तुमी विचारात पूण सोडून पूण हांवें कुदिनो लक्षांत दवर जे तूं उलयलें न्हू हेका तुका माफी मागची पडटली ना जाल्यार तूं खरें आमचे गोंयकार आसा न्हू येता ते सतत तुका तुजी वाट दाखयतले कित्याक तूं डबल इंजीन मनीस कित्याक तुजे आमी खूब आयकलां तुजो डबलूच आसा सिंगल कांय ना तेन्ना तूं सिंगल जातलोय तेन्ना तूं गोंयकार जातलोय डबल जाल्यार तूं डबलूच उरतलोय तूं गोंय भायरूच उरतलें लक्षांत दवर तेन्ना हे बद्दल तूं सॉरी मागशीत जाल्यार आमचे गोंयकार तुका हे करतले तूं गोंयकार कांयच हेजेना म्हटलेंच कशें होच शब्द आमकां लागलो ड्रायव्हराक म्हण ना सारे पिकारे आमच्या गोंयकाराक म्हूण पूण म्हटल्यार तो म्हटलाय हेच्या बद्दल आमी तुका कशेंच माफ करचे ना आनी जेन्ना तुका माफ करची ना हें सांगून मागीर 2 शब्द पुढे व्हरता.